वास्कोतल्या लोकप्रतिनिधींनी वास्को शार बंद दवरची मागणी करतकच तशेंच त्या संदर्भात बातम्यो प्रसिद्ध जातकच मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान थळावे लोकप्रतिनिधी जांणी वास्को बंद करपाची मागणी केल्ली तातूंत आमदार कार्लोस आल्मेदा, नगराध्यक्ष राऊत, नगरसेवक आनी पत्रकारां बरोबर बसका घेतली आनी तांकां सजमायले। बसकेक थंय मंत्री मिलिंद नायकूय मुखेलमंत्र्या बरोबर आयिल्लो। लोकप्रतिनिधींनी सरकारा कडेन मागणी करचे परस लोकांकूच सजमावचें। खंयचोय वाठार लॉकडावन करची गरज आसा अशें सरकाराक दिसलें जाल्यार सरकार तो वाठार लॉकडावन करतले अशें मुखेलमंत्र्यान बसकेक हजर आशिल्ल्या लोकप्रतिनिधींक सांगलें। राजकारण करपाची न्ही ही परिस्थिती आयच्या दृश्टीन आमकां जे आसा एकामेकांक सहकार्य करपाक जाय। ह्या दुयेंसांतल्यान आमकां गोंयकारांक भायर काडपाक जाय। ह्या परिस्थितीत सगळ्यांनी सहकार्य करपाक जाय अशें म्हाका दिसता। कोणाचो जो कन्सर्न आसा जे कोणाक कितें सांगपाक जाय ताचेर अवश्य आमचो डेप्युटी कलेक्टर फूल टायम आसा, सीओ आसा, बाकीचे सगळे स्टाफ आसा, कलेक्टर वेळच्या वेळी कंप्लिटली लक्ष दवरून आसा। तुम्ही सगळ्यांनी तुमच्या सगळ्यांच्या मार्फत ज्यो गजाली करपाक जाय ते इन्फॉर्म करात। पण हांव एक गजाल सांगू शकता की हे लोकल ट्रान्समिशन आसा आनी तुमी थोडो जर कंट्रोल दवरलो जाल्यार हे ट्रान्समिशन भायर वयचें ना। हे तितलेच पुरते सेमीत उरतले। आमकां सगळ्यांना बार्मावार तालुक्यात आनी वास्कोतल्या सगळ्या लोकांची सरकाराक काळजी। बाब कालुसांनी रिक्वेस्ट केला त्या प्रमाणे ताजो रिपोर्ट येवनी, ताजो रिपोर्ट येयल्या उपरांत ताची स्थिती कितें आसा तुमकां परत सांगलें। आम्ही 75 लोकांचे टेस्ट तुमच्याच बार्मागुवा ह्या परिसरातले केले जे बार्मागुवा तालुक्यात बार्मागुवा जिल्ह्यातले न्ही, वार्ड नंबरातले न्ही, हे भायले लोक आसले। कदाचित तेंच्यांनी तुमकां सांगूंकूय नासतलें, हांवें टेस्ट करून घेतले। पण आमी 75 लोकांचे टेस्ट केले ह्या पुराय परिसरातले। जे मंगूर इलाकातल्या लोकांच्या संपर्कांत आयले ते नेगेटिव्ह आयले। तुमचे जर गरज लागली फाल्यां आमकां लॉकडावन डिक्लेअर करपाचें किंवा आमकां थोड्योश्यो मार्केट प्लेसीस बंद करपाच्यो, खंय गर्दी जाता थंयसरल्यो प्लेसीस बंद करपाच्यो जाल्यारूय बी सरकार जे कलेक्टराच्या मार्फत ते आमी डिक्लेअर करतले। पण अजून डिक्लेअर करूंक ना। हे हांव गेल्या उपरांत जाल्यार परत गर्दी पडत परत करता। अजून आमी डिक्लेअर करूंक ना। ज्यो कितें स्टेप बाय स्टेप म्हणजे तुमी तुमचे सजेशन्स आयकून ज्यो ज्यो आमकां गजाली करपाक जाय तुमकां विश्वासान घेवन स्टेप बाय स्टेप त्यो गजाली आमी करतले। आनी ताच्याय फुडें आमकां चड प्रमाणात स्ट्रिक्ट कितें तरी एक्शन घेवची पडली पुराय वास्को सिटी जाल्यार ती गरज लागली जाल्यार ताज्या उपरांत आमी घेता। बट तुमी प्रशासनाचेर विश्वास दवरात, तुमी प्रशासनाक सहकार्य करात आनी ज्या पद्दतीन म्हणजे सोशल डिस्टन्सिंग, मास्क वापरप, सॅनिटायझर वापरप, तुमी सगळ्यांनी लोकांक त्या बद्दल एड्युकेट करचें पडटलें, अवेरनेस करचो पडटलो। ह्यो सगळ्यो गजाली तुमी कावन्सिलर म्हणून, तुमी प्रशासनाचे अधिकारी म्हणून किंवा तुम्ही जबाबदार नागरीक म्हणून आनी तुमी जबाबदार पत्रकार म्हणून तुम्ही सगळ्या लोकांक अवेअर करचें पडटलें। आयचे घडीक खंय बेश्टो घालपाची गरज ना आनी ह्या सुवाळ्याचेर कोणाकूच राजकारण करपाची गरज ना। ते एके वाटेन सांगता मुख्यमंत्री सांगणार लॉकडावन करणारच नाही आनी कालूच फक्त लॉकडावन केलंच पाहिजे। ते एक कितें खबर हांव आनी तो वेगळो ना, हांव तो फरक कालूय उलयल्या तेणे आमकां व्ह्यू सांगला आपल्याक दिसता लॉकडावन करचें म्हणून। ताजे बरोबर आसा, हांव खंय तेची चूक म्हणना। ताज्या दृश्टीन तो विचार करता तेन्ना ताका दिसता आपली कॉन्स्टिट्युएन्सी सेफ करपाक जाय तेणे डिमांडूय केला। पण बाकीचो सगळे असेस केल्या उपरांत आत्तां तेची गरज न्हय। हांवें मंत्री मिलिंद नायकानूय मुखेलमंत्री प्रमोद सावंताच्या सुरात सूर मेळयत वास्कोच्या भलायकेच्या नजरेन वास्को लॉकडावन करपाची मागणी करपी लोकप्रतिनिधींकूच सल्लो दिलो। लोकप्रतिनिधींनी अशा वेळार आपली तकली शांत दवरून वावरपाक जाय। खंय आमी एज अ पॉलिटिकल लिडर म्हणून किंवा सोशल वर्कर म्हणून आमी पयलीं आपली तकली थंड दवरून एक्चुअली डेफिनेटली खरी खबर आहा की एका सगळे लोक भिता। पण मातशी बातमी गेली की बाजार ओपन आसतलो म्हणून न भिता सगळे एकामेकाचेर उडयो मारून घेवंक सोदता, तशें करचें न्हय। आयज पर्यंत गोंयांत तरी कोण उपाशी रावंक ना इतलो रिपोर्ट आहा आनी ऑनरेबल सीएमान आनी ह्या सगळ्या टिमीन फुडाकार घेतला। पण आयज पर्यंत कोण एकटोय म्हणून उपाशी रावना जाल्यार आमी तरी आहा जो आमी एक खारीचो वांटो लायला आनी आहा। तुका सगळ्यांच्या तरफ एक रिक्वेस्ट आहा, आमचे रिपोर्टर भाव आहा ते खूब मेहनत करता। पुलिसांची खूब हालत खराब जाल्ल्या, डॉक्टरांची हालत खराब आहा आनी तेंच्या बरोबर आमी बी तेंचेच मनीस कशे थोडेशे वावरले अशें म्हाका दिसता। तेतून आमी एक पॅनिक सिट्युएशन येवपाक चान्स दिवचो आनी आमी आयज पर्यंत जितली सजेशनां सीएमाक दिला तेचेर इमिजिएटली एक्शन जातली इतली गॅरंटी म्हाका आहा। सरकाराच्या वतीन उलयता, बेश्ट्यान उलयना।
आमदार कार्लोस आल्मेदा मात आपल्या मतदारसंघातल्या लोकांच्या भलायकेच्या नजरेन वास्को शार लॉकडावन करपाच्या मागणेक धरूनच रावलो. मुखेलमंत्र्यान आपूण केल्ल्या मागणेचेर विचार करपाची विनवणी कार्लोस आल्मेदान मुखेलमंत्र्याक केल्या. अनेक फावटी आमकां वास्को रोड लॉकडावन जाय. लॉकडावन जाय केन्ना अनेक हांवें पोजिशन दवरून पोजिशन पडलें सांजे दवरून देन आय वॉन्ट लॉकडावन वास्को. लॉकडावन सीएमान सांगला आमकां लॉकडावन जावपाक शकना. पूण केसीस वाडले वाडले जाल्यार वी हॅव टू डू समथींग. वन पॉयंट. Second, I would like to appreciate the role of the collector and secretary along with the chief minister, health minister. The proactive part was they stopped Mangal, they blocked Mangal area. They blocked Mangal area and that has been one part of success that is still yet to be achieved. Number 3, what Rima has said about people going out, that is right. Even I have got information. I told the police also, there are many ways that people go out from there, the camp area. So that should be stopped, sir. Some more things have been discussed. We have to face the situation. अनेक पण जेव्हा सीएम आणि अजून अनेक पण एक सांगा तुमचं तुम्हाला बाहेर झालंय त्याला फक्त डिसिजन लॉकडाऊन घेवपा जाय न्ही. हांव रिक्वेस्ट करता सीएम फक्त अनेक पण ऑन द सेम पॉयंट इन केस पोजिशन आउट ऑफ हँड वी हॅव टेक सम ड्रास्टिक एक्शन.